गोयची संस्कृताय म्हणटा आसतना तरेकवार गजाली आमच्या दोळ्या मुखार येतात. तशेंच कार्तिक पुनवेच्या दिसा साखळेत विठ्ठलापूर हांगा वाळवंटी न्हंयच्या देगेर सुंदर आनी अनोख्या रितीन त्रिपुरारी पौर्णिमा घडटा आनी ताच्या निमतान गोंयभरचे कलाकार तरेकवार रंगबिरंगी व्हडी आनी हेर कलाकृत्यो तयार करून वाळवंटी न्हंयच्या देगेर व्हडा संख्येन एकठांय जातात आनी ताची सोबाय वाडयतात. येयात तर आमच्या माध्यमांतल्यान पळोवया ही त्रिपुरारी पौर्णिमा आनी ही अनोखी सर्त. सगळ्यात विषय म्हणजे ही पौर्णिमा जी आसा त्रिपुरारी पौर्णिमा म्हणटा कार्तिक पौर्णिमेक आणि हेका देव दिवाळी अशेंय म्हणटात. आणि हेचो एक विशेष उत्सव आसा जशी आमी आमची दिपावली अमावस्येक करता. अमावस्येच्या उपरांत 15 दिसांनी हो कार्तिक पौर्णिमेचो उत्सव जाता आणि ह्या दिसा दीप प्रज्वलनाचे विशेष महत्व सांगलेले आसा. अमावस्येच्या दिसा म्हणजे दिवाळीच्या दिसा जसो श्रीकृष्णाने नरकासुराचो वध केलो आणि त्या टायमाच्या लोकांक मुक्त केले म्हणजे स्त्रियांक मुक्त केले अशें म्हणून जी एक कथा सांगितली वयता पुराणांत. तशेंच आयच्या दिसाचें आसा की आयच्या दिसा महादेवान त्रिपुरासुराचो वध केलो म्हणून हेका त्रिपुरारी पौर्णिमा म्हणटात. आमी हांगा पर्याच्यान येयला. हे आमचे फर्स्ट इयर. सगळी इको फ्रेंडली आसा. सो आमी जे कडधान्य आसा पळय ते यूज केला. मागीर सुतली यूज केल्या. मागीर ते हे केला धान्य यूज केला सगळे हेजे म्हणजे आमचे भात बीन तशें सगळें यूज केला. सो सगळी टोटल इको फ्रेंडली आसा. थीम आमचो कांतार आमकां तयार करपाक ऑलमोस्ट 10 days लागले. दिपावली उत्सव समिती म्हणून आमी कार्य करताले म्हणजे होडीचो सोडपाची किंवा दीप दान करपाचें हे पारंपारीक आमच्या देवळांत सुरूच आसा. पूण कॉम्पिटिशनाचें स्वरूप जे आसा ते फाटले एक 15-20 वर्सां पासून सुरू जाल्लेलें आसा आनी जातून पयलीं आमचे साखळी मर्यादीत किंवा साखळी पुरतेच लोक वाड्या वयले लोक एकत्र येवन ते होडे सोडपाचे बीन अशें करताले. मागीर जेन्ना ताका व्यापक स्वरूप आयलें तेन्ना संपूर्ण गोव्यातल्यान हांगा आपली कला दाखोवपा खातीर लोक होड्यो अशे घेवन येतात हांगा. ह्या सर्तीन म्हाका 20-22 वर्सां जालीं. हेच्या पयलीं हेच्या पयलीं प्रायजां मेळ्ळ्या तशी पूण फर्स्ट सेकंड तितली ना पूण 5वे बीन तशी मेळिल्ली आसा. डायनासोराचें कशें एक केल्लें पेंटींग तशें बरें केल्लें ताका तुका आनी ताका पानां बी लायलेलीं झाडाची पानां यूज करून लायलेलीं तशें म्हणजे अशें रानांतलें कितें कितें लागता तशें हें करून केल्लें. पूण हांवें पुठ्ठ्या पासून तयार केल्लें आसा. पुठ्ठो सो कंप्लीट पुठ्ठो आनी पेपर म्हाका एका 20-22 दीस सुमार लागले. हांव एकटोच करतलो पूण ते हें करपाक आसलें मातशें हेल्प करपाक. साखळे गांवाचें म्हत्व साखळेचें विशेश म्हत्व ह्या खातीर आसा की आमचें हें जें देवूळ आसा तें 550 वर्सां पयलीं पासूनचें आसा आनी पयलींच्यान आयच्या दिसा दिवे अर्पण करप ही एक प्रथा आसा. देव दिवाळी म्हणटा त्या दिसा त्रिपुरारी पौर्णिमा आसता तेन्ना गंगेन दिता व्हडल्यो व्हडल्यो ज्यो नदी आसा त्या ठिकाणी दीप दान करपाची प्रथा चाललेच आसलेली आसा. पयलीं हांगा आमी दीप द्रोण्यांनी बीन घालून अशें सोडटाले. मागीर पौलीचे जी ल्हानशे द्रोण करतात तातून सोडपाक लागले. मागीर कोण कोण हळू हळू कलाकार आपले होड्यो करून सोडपाक लागले. मागीर वाड्या वयले लोक जमले आनी हे एक वैशिश्टपूर्ण अशें गोंयांत जाता म्हणून ताका स्वरूप दिलें. मागीर आमचे हांगासले देवस्थानाचेच महाजन हांगाचे फाटल्यान घर आसा ते प्रताप सिंग रावजी राणे ते सुद्दां ह्या उत्सवान आमकां बऱ्यापैकी हेल्प केलो आनी हो राष्ट्रीय पातळीचेर असो उत्सव जालो. राज्य उत्सवाचो दर्जो गोव्यातल्या पहिल्या उत्सवाक मेळ्ळेलो आसा आनी त्या कारणान मागीर टुरिजम डिपार्टमेंट बीन हेतून सहभागी जाल्या कारणान थोडे एका व्यापक स्वरूप आयलें आसा. पूण फाटल्या कितलेशेच वर्सां पासून हो उत्सव वेवस्थीत जातात आनी आयजूय आमी आतां पालखी सकयल वयता. पालखी गेल्या उपरांत आमी पित्रे घराण्यातर्फे थंय पांडुरंगाची पुजा केली वयता आनी पांडुरंगाक दाखोवन पयलीं थंय दीप दान केलें वता पाण्यान वाळवंटीन आनी तेच्या उपरांत मागीर ह्या होड्यो बीन जे आसा लोकांनी तातूंतय दिवे लायल्ले आसतात ते सोडप अशें एक आसा. आनी आयच्या दिसा दीप दानाचें विशेष पुण्य सांगलेलें आसा की आयच्या दिसा जो शंकरा खातीर दीप दान करता पाण्यान ताका स्वर्ग प्राप्ती जाता अशें म्हटलें वयता पुराणान सांगलेलें आसा आनी त्या कारणान ताचें एक विशेष म्हत्व आसा. हय म्हणजे जशी अवेलेबिलिटी आसता तशें आमी एक्टर्स हें करता म्हणजे जशें पॉसिबल जाता तशें आमी हांगा येता
आनी दर वर्सा आमकां जो आमचो मालक आसा मंगेश नायक तेज्या हितूंतल्यान आमी हो त्रिपुरारी पौर्णिमेचो उत्सव करता. फक्त एक पयलीं आमी विठोबाच्या देवळा कडेन पयलीं करता, एक पीस करता बेश्टो हांगा, आनी मागीर 11 ह्या टायमार आमी सकयल त्रिपुरा सुरवात करता. ही वार्षिक एकूच उरता त्रिपुरा सुरवात, कित्याक त्रिपुरारी पौर्णिमा हे सिग्निफिकन्स कसो त्रिपुरा सुरवातो वध जालो तेजें सिग्निफिकन्स म्हणून आमी हो त्रिपुरारी पौर्णिमा उत्सव हांगा करता. आता तरी इको फ्रेंडली केला. आमी पयलीं पासून इको फ्रेंडलीच करताले कळ्ळें. आमी चिंतलें इको फ्रेंडली म्हणटकूच जे कितें वेस्ट मटेरियल आसा, कट्ट्यो, सोण्णां, परत आनी कितें पुट्टे, हे सगळे आमी एकी कडेन करून एक डिजायन रेडी केली आनी आमचो टीम वर्कान हे सगळे सक्सेसफुली बोट केले. आमचो ह्या वर्साचो आमी चिंतलें महाबलीपुरम ती एक म्हाका कित्याक हांव थंय हेका गेल्लो टुराक तेन्ना म्हाका ते एक आर्किटेक्ट तेजो आवडलो. सो तो आमी क्रिएट हितून केलो, बोटीचेर केलो. आमी कमीत कमी 10 जाण आसा. थोडे जाण कॉलेज करता, थोडे जाण कामाक वयता. सो सगळे कॉलेज कंप्लीट जावन सद्या एग्जामी आसा. एग्जामी जातकूच रातचे आमी 5 पर्यंत किंवा 3 पर्यंत अशें दिसाचे थोडे जाण कोण घरा कडेन आसा ते काम करताले आनी मागीर रातचे कोण हे कामांसून येयले का ते हे करता. युनिटी धरून आमी हे सद्या सक्सेसफूल केला. हय, आमचे गोव्याचे प्रति पंढरपूर म्हणून आमचे जे पांडुरंगाचे देवूळ ओळखले वता. हांगा त्रिकाल पुजा चालू जाल्लेली आसा. सकाळी जेन्ना देवूळ ओपन जाता तेन्ना पासून सांजचे आतां 9 मेरेन वेगवेगळ्या प्रकारची पुजा सुरू आसता. ही सर्त जाल्यार खूब पयलींच्यान आनी तेज्या पयलींच्यान आमी पार्टिसिपेट करीत आसा. हेज्या पयलीं आमी स्टार्टींग म्हणजे ह्यो अशें नासल्यो. पयलीं आसल्यो त्यो क्रूज बोटीज आसल्यो. तेज्या उपरांत मागीर थोडे चेंजीस जावन आतां अशें जाता. चडशे आमी कार्डबोर्ड्स यूज केल्या, कॉयर्स यूज केल्या आनी सुत्ती बीन तशी यूज केलेली आसा. एक असोच इमॅजिनेशन तर वर्सां वर्सां आमी चेंज करतात. ह्या वर्सा आमी चिंतले की ह्या वर्सा आमी मर्मेड थीम करपाची, ज्या करून मातशें डिफरंट कितें तरी लोकांक फुडें साजरो करपाक मेळटलें. कमीत कमी आमकां 30 दीस तरी लागले. रात दीस आमी वावर करून हे सगळे आमी 20 जाण भुरगे आसा ते तयार करता. त्रिपुरा पौर्णिमेची तुमकां खूब खूब शुभेच्छा व्यक्त करता. आनी म्हज्या समोर आशिल्ल्या सगळ्या हांगासर त्रिपुरासून वध हे दाखोवपाक आशिल्ल्या कलाकारांक नेटान तुमी एकदा ताळयो मारच्यो. कारण ज्या पद्दतीन आमी पळयता की ह्यो बोटी करपाक नवीन तरणाटे आपले तकले लायता, त्याच पद्दतीन तुमी सगळे जाण अशा विविध टॅक्नॉलॉजीच्या क्षेत्रात फुडें येवचे हे तुमच्या लागीं मागता. तर त्रिपुरारी पौर्णिमा महोत्सव जो आमी साजरो करतात त्याचे जो पूर्व इतिहास तो असो आसा की हांगासर प्रत्येक त्रिपुरा पौर्णिमेक पांडुरंगाची पालखी न्हंयचेर वयताली आनी आजुनूय वयता. आनी तेन्ना एक बारीकशी बोट करून आमी त्या न्हंयेन सोडटाले. ही पुरवार परंपरा. मागीर ह्या संकल्पनेंतल्यान आमकां एक अशें सुचलें की आमी हेचेर एक बोट स्पर्धा कित्याक घेवपाची न्हू म्हणून म्हाका दिसता 1998 आमी ही त्रिपुरा म्हणजे एक बोटीचे फेस्टिवल सुरू केलो. आनी तेन्ना बारीक बारीक वाड्यावयलेच हांकां ती मर्यादीत आसली. वाड्यावयले जे लोक आसले ते बारीक बारीक मोठी मॉडेल्स करून घेवन येताले. हळू हळू हेतून स्वरुपान बदल जालो आनी चड बोटी येवपाक लागल्यो. आनी हेतून प्रत्येक वर्सा आमी श्रीकृष्णाची जी श्रीकृष्ण आसता त्याचे आमी पूजन करता सकाळचे. मागीर तेची मिरवणूक काडली वयता. आनी आतां एक आमच्या फाटल्यान एक प्रोग्राम चालू अशें कल्चरल एक्टिविटी एक प्रोग्राम जाता. आनी मागीर परत ह्यो ज्या तुमी आतां सायडीक आमच्या बोटीत पळयतात त्यो बोटी सगळ्यो न्हंयेन वयतात आनी न्हंयेन तेचें परीक्षण जाता, हांगासरूय जाता आनी अशा रितीन हो प्रोग्राम आमी साजरो करता. The voice for coin.